काल आज आणि फाल्यां powered by Father Mulla Hospital Kankanadi Mangaluru, supported by Jerosa Company, VTech Electrical and Lightings Mangaluru, Rexin Center Mangaluru, Manasa Water Park Pilikula and MCC Bank. काल आज आणि फाल्यां दायजी वर्ल्ड 24/7 टीव्ही वीक्षण करचे सोमेस तांक बरी सांज मागता आणि आयच्या अंकड्याक काल आज आणि फाल्यां या अपूर्वाचे कार्य तुमकां सोमेस तांक बरो स्वागत बरो येवकारा मागता. कोंकणी नाटक सभा रजिस्टर्ड मंगलोर हे संघटन स्थापन जाल्ले 1943 इस्वेंत एक दिस्त वो दवरून कोंकणी भाशेक, कोंकणी कलेक, कोंकणी संस्कृतीक आनी प्रत्येक जावन कोंकणी नाटकाक एक दिशा दिवच्या दृश्टीन लगभग 82 वर्सां पयले स्थापन जाल्ले एक बलवंत संघटन जावन आसा. आनी ह्या वर्सा कोंकणी नाटक सभेक 82 वर्सांचो संभ्रम. आनी अशें आसतना पोरवांच्या आयतारा सप्टेंबराच्या 28 तारखेर 28 सप्टेंबर डॉन बॉस्को हॉलांत एक अपूर्बायचो नाटक आमी उबो केला. तो नाटक आसा देवादिन मिकमॅक्स हांच्या लिखनेंतल्यान उदेल्लो एक सोबीत नाटक, भोवमान विजय जाल्लो नाटक. तो आसा पाटी पळय नाका. आनी आयच्या कार्यांत, आयच्या अंकड्यांत आमचे मदें ह्या नाटका विशीं उलोवच्याक तेग जण मानाय आसात. तातूंत पयलो आसा नाटकाचो निर्देशक मानेस्त जेरोम मॉरस. तशेंच नाटकांत प्रमुख पात्र खेळचो मानेस्त लॉयरेगो गांवांत बेंदुरचो. तशेंच आमच्या सोमेसाच्या मोगाचो ह्या नाटकाक संपूर्ण सहकार दिवचो मानेस्त डोल्ला मंगलोर. तुमकां तेगांकी आयच्या अंकड्याक, आयच्या अवस्वराक मोगाचो स्वागत आनी येवकार हांव मागता. बरें, कोंकणी नाटक सभा 82 वर्सां पयलें स्थापन जाल्ली आनी ताचो आमी एक तांडली जावन आसा. आनी अशें म्हणटा आसतना आमी एक अपूर्बायचो नाटक आमी वार्षिकोत्सवाक आमी उबो केल्लो आसा. आनी वर्सान वर्स आमी एक म्हणून नाटक आमी डॉन बॉस्को हॉलांत जरूर करता. आनी आमचे इतिहास आमी चॅक केल्यार कोंकणी नाटक सभेन आतां म्हणसर लगभग 200 नाटक उबे केल्यात फकत कोंकणी नाटक सभेन. मात्र न्ही, डॉन बॉस्को हॉलांत हजारांनी नाटक थंयसर सादर जाल्यात. फकत कोंकणी मात्र न्ही, उरल्या भाशेचे नाटक थंयसर सादर जाल्यात. आनी डोल्लाम आमच्या नाटक सभेचो एक मलगडो सांदो. आनी अशें आसतना तुमकां ती नाटक सभेची वोड कशी आयली? बरें सवाल फ्लायट तुजे. हांव लगभग ल्हान प्रायरूच कोंकणी नाटक सभेक बारीक मोगाचो मनीस म्हणून हांवें सांगचें. कारण कितें म्हळ्यार सडवात मलगडे कलाकार तातूंत मेंबर जावन आसतात. तशें आमच्या जप युनिट म्हणलें एक युनिट आशिल्ली, तातूंत नावार्दीक कलाकार आशिल्ले. तांणी केदाळे म्हाका म्हणचें तुवें ह्या नाटकाक, ह्या आमच्या युनिटाक तुवें मेंबर जायचें म्हणून. पूण हांव तांच्यानी एकदम धाकटलो जाल्ल्यान म्हाका एक खावजीणी आसली तांच्या मुखार हांव खंय घे म्हणून. अकरेक म्हाका तांणी वत्ताय केल्ल्यान तातूंत नावार्दीक मनीस एकलो आहलो, आदलो डायरेक्टर लुवी नेट्टो म्हणून, MP डेस्सा, हे पुराय एकाच जप युनिटान जावन आशिल्ले. MP डेस्सा मिलार फिरगेचो जाल्यार तो जप युनिटान आहलो. तशें म्हणटाच म्हाका तांणी वत्ताय केल्ल्यान हांव तांचे वटून रिगलो म्हळ्यार मेंबर जालो. एक लगभग कितल्या वर्सां पयले? म्हणजे पयलें मुस्त आशिल्लें, पूण हांव चड तातूंत मेतेर जावन आसलो. तांणी वत्तायक मागीर लागता गेल्यार तूं ये, तुजें नांव ना जाल्यार म्हण आमच्या नाटकाक तुवें हजर जायचें म्हणून तूं म्हजें नांव तातूंत तांणी लिखून नासलें. पूण ताजे उपरांत कितें हांव चिंता म्हाका सादारण एक 40 वर्सांच्या अंदाज जाल्यात. सो सादारण एक 60 वर्सांचो तुमी ते नाटक सभेक एक सांदो जावन तुमी आसात. आसले म्हळ्यार वय म्हळ्यार 60 ते मेंबर जावन म्हणून न्हय, पूण ते येवन येतलो, सक्रीय जावन आसलो. बरें, आतां प्रस्तुत आमच्या नाटक सभेंत 16 घटक आसात. तातूंत एक स्त्रियांचो घटक. तुमी सांगले पयलें जप घटकांत तुमी मेंबर जाल्यात म्हणून सांगून. आनी त्या वेळार पयलें
फिरगजवार घटक नातले घातिल्ले त्या वेळार फळनीर घटक Correct. कंटोनमेंट घटक ताचे उपरांत अंजुलोर तावन 2-3 घटक वय, वय. आसले एक राखून बडी असो घटक आसलो समा. मागीर आर्टिस्ट घटक आसलो रुजाई आसले रुजा एक घटक आसलो आमी गार्डन एंजल वय गाडी नेंजल एक घटक आसलो ताच्या उपरांत मुस्तू नाटक समा. मुस्तू घटक आसले आनी विल्फिया बी एका घटकांतून तोय मेंबर जावन आसलो मीनाबाई आसली आनी मुस्तू संदे आसले पयले आनी हांचे प्रेरण तुमकां जरूर मेळ्ळां खंडीत जावन ओके आमच्या मध्ये जेरोम मोरस आसा आनी हे पोटी आमी आमच्या कमिटीत आमी चिंता आसतना हे पोटी नाटकाचे निर्देशन कोणाक दिया म्हणटा आसतना आमच्या मतीक गेल्लो आसा मानेस जेरोम मोरस आनी जेरोम मोरस 2004 इसवेंत आमच्या कार्यकारी समितीन तो आसलो सांदो जावन सहकार्यदर्शी जावन आतां लगभग 20 वर्सां उपरांत परत तो कार्यकारी समितीक आयला आनी हे पोटी आमकां सिलेक्शन बारीक कशें जावना कित्याक म्हळ्यार आमच्या कार्यकारी समितींत जेरोम मोरस तसलो एक कलाकार आसा म्हणटा आसतना आमी चिंतलें की हे पोटी निर्देशन ताकाच दिया म्हणून देखून जेरोम मोरस आसल्यान आमी उरले कितें संदे आसा हुद्देदार कितें आसा जावं पुरो हांव जावंक दी वा हेर हुद्देदार आमी कोणूय ड्रामांत ह्या वर्साच्या ड्रामांत इनवॉल्व जावनात सगळें वजें तांच्या माथ्यार घाला आतां पूण तांणी तुमकां घाण गेला जेरोम बाब तुमी वय निर्देशन तुमी काण गेला वय पूण तुमी सांगले मिटिंगार डॉल्लो आमी एक जाय म्हणून सांगाता खंयच्या कारणा खातीर एक फ्लायड म्हाका म्हळ्यार डॉल्ला म्हाका मस्त लागशिल्लो आज हांव ह्या वेदीर आसा हांगा जाग्यार बसला जाल्यार एक मुख्य कारण हांव नाटकाक स्क्रिप्ट वयर येयची जाल्यार माणूस डॉल्ला मुख्य एक कारण विंगडे आसात विंगड जणी आसात बट म्हाका ताका थोड्या संती ताका सोडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ताचें टॅक्निकल नॉलेज म्हज्या चड आसा आनी मलगडो कलाकार जाल्ल्यान आनी हो पर्टिक्युलरली हो आमच्या पाटी नाका म्हणलो हो नाटक हाच्या पयलीं सुमार कडेन जाल्ल्यान आनी ताणेंय त्या हातूंत एक्ट केलां आनी हांवेंय एक्ट केलां तशें जाल्यार आमची दोगांय जाणांची आमची आलोचनो आनी आमी सांगाता मेळून हो नाटक मुखार हाडचें म्हणल्या इराद्यान हांवें डॉल्लाक सांगत जावन खाण गेलो वय आतां टॅक्निकल विशयन तुमी सांगलें पूण आतांच्या काळार ड्रामांत टॅक्निकल संगती मस्त आसात आनी पयल्यांच्या काळाक आमी कंपेर केल्यार पयलें परद्याचें नाटक आनी पूण आतांच्या टायमार आमी कंपेर करता आसतना टॅक्निकल आमी मस्त एडवान्स आसा पूण त्या वेळार डॉल्लामान मॅजीक कॉन्सेप्ट नाटकाक काडिल्ले वय मॅजीक कॉन्सेप्ट ते तुमकां कशें प्रेरण आयलें एक्चुली कालेंगे म्हळ्यार फ्लायड हांव एक मॅजिशियन वय म्हाका ही ल्हान प्रायर तावन मॅजीक म्हळ्यार बारी आदी विल्फी रेबिंबस नायटां करतालो तो नायटां करता आसतना ताजेकी पयलें लगभग 25 नायटां विल्फीचे जाल्यान नंबर 1 विल्फी नायट नंबर 2 नंबर 3 आतां 290 चिल्लर कितें जाली म्हळ्यार ताजेकी पयलें ताजी नायटां आसली त्या वेळार त्या नायटा वेळार विल्फी नायट म्हूण नासलें युनायटेड यंगस्टर्स म्युजीक पार्टी म्हूण आसली आनी विल्फी रेबिंबसाचे फादर म्हूण तो वळू ताका जोक्स थोडे MC तोंडांत करताले पूण मोद्याक ताका ड्रेस चेंज करूंक आसताली थोडे पदांक ड्रेस चेंज बेबदो जावन एक पद आसल्यार म्हज्या भांगारा म्हणलें एक पद तो वळू ताणें तें टायट जावन पॅन्ट घालून परत येवचें तशें तो वळू ताका ते टायम जाय आसलो ड्रेस चेंज करूंक आनीक हाका येता आसतना परतून ताणें चेंज करचें ड्रेस तो वळू ताणें म्हाका एक आयडिया दिली कशें तूं मॅजीक करता न्ही रे तुका हांव इल्लेशे पयशे दिता थोडे हांवें म्हळें मॅजीक शो करूंक म्हजे कडेन आयटम्स नात खर्च आहा ताका वय ताका पयशे जायचे ताका थोडे हांव दितां ल्हान ल्हान पुरे कर लोकांक इल्लेशें मनोरंजनूय जाता आनी एक नवें एक कॉन्सेप्ट स्टायल अशें म्हणून तशें हांव हे मॅजीक स्टार्ट केलें आनी तेंचो कॉन्सेप्ट तुमी ड्रामांत यूज केलो तो एक ड्रामांत म्हाका एक बरी आयडिया आयली की ते म्हळ्यार उलयताच न पयस जावचें तेले बरें मॅजीक आनी बरें केलें आनी ते भशेन लोकांक बरें आवडलें तें वय वय मस्त आवडलें ओके बरें आमचे मदें लॉय आसा लॉय रेगो सादारण गांवांत नासलो तो ताचे ऑलमोस्ट ताची जिनी तांणी गल्फांत करसिली आसा लॉय रेगो म्हळ्यार कोणाक कळना लेस्ली सो भाव म्हूण सांगल्यार पुराय गत लेस्ली रेगो भाव वत्तू वय बरें लॉय युवा प्रायर परत तुवें नाटकांत प्रॅक्ट केलाय आनी बेंदूर म्हणटना बेंदूर गांवांत जायते कलाकार उब जाल्यात वा उदेल्यात तातूंत तुजो भाव एकलो
पूण ती ओढ तुका कशी आयली नाटकाची वा ऍक्टिंग करची? हांवें पयल्यान पयलें देव बरें करूं कोंकणी नाटक सभागच म्हूण हांव सुरवात करतां. हांवें पयलें सांगिल्लें हांव 8वे क्लासींत आसतना फादर रॉड्रिगस म्हणून एलोशियस आहलो, ताणें पयलो एक नाटक ताणें विंचुल्लो आनी तातूंत मुख्य पात्र जावन म्हाका ताणें विंचलें. तातूंत सांत एलोशियस हाजी जिणे वयर तो ड्रामा आसुल्लो आनी ताजो 1.5 घंटाचो ड्रामा आनी तातूंत मुख्य पात्र जावन ताणें म्हाका दिल्लो. पूण त्या वेळा म्हाका कळ्ळें ड्रामा म्हळ्यार ताच्या फाटल्यान कितली मेहनत आसा आनी कितली कश्ट आसात म्हणून. पूण तो बऱ्यान जाल्लो असो एकच शो जाल्लो एलोशियस इस्का भुरग्यां खातीर तो शो जाल्लो. ताच्या उपरांत हांव लगभग 20 वर्सां म्हजें कॉलेज जावन हांव गाल्फाक गेल्लो आनी 20 वर्सां उपरांत हांव फाटीं मंगळुराक येतना म्हाका इगर्जींत बेंदूर फिरगजींत जारते अवकाश मेळिल्ले आनी आमी एक 3-4 नाटक आमी बेंदुरा येवन 2 वर्सांनी ते केल्ले. आनी केदळ हांव आतां लगभग 5 वर्सां जातात कोंकणी नाटक सभेक. कोंकणी नाटक सभा म्हूण सांगल्यार म्हाका ती बारी एक उंचलें मंच, कित्याक म्हळ्यार भुरगेपणार कोंकणी नाटक सभाक येचें म्हूण सांगल्यारच ते एक आमी व्हडले एका कोंकणी आखा आमचे एक रंगाक येचें आनी ते एक वचून तिकेट काडून आमी नाटक पळयतात. तें एक एट्रॅक्शन आजय कोंकणी नाटक सभा डॉन बॉस्को हॉल म्हणलें आमच्या काळजांत आसा. आनी केदळ हांव डॉन बॉस्को हॉलाक पयलो आमचो कोंकणी नाटक सभेचो सांदो जावन बेंदूर युनिटाचो सांदो जावन आयलो आनी म्हाका बेंदूर युनिटाच्या सोर कलाकारांनी सांगात्यांनी सांगलें, लॉय तुजे कडेन टॅलंट आसा, तुजे कडेन इल्लो वेळ दिवंक अवकाश आसा, त्या देखून तूं आमचो प्रेजिडेंट जायचे बेंदूर युनिटाक तुवें रिप्रेजेंट करीचें म्हणून. आनी ही म्हजी दुसरी अवधी 2 वर्सां जावन आतां परतून चुनाय जाला. आनी म्हाका डॉन बॉस्को हॉलांत हो म्हजो तिसरो सामाजीक नाटक म्हाका अवकाश मेळचो. सो 3 वर्सांनी 3 नाटक हॅट्रिक. वय 3 वर्सांनी 3 नाटक अवकाश मेळ्ळे आनी खंडी जावन हे मंचांत हांव कितें शिकलां आनी अल्या मालगड्या कलाकारा मदें आमकां कितें शिकोवंक मेळ्ळां हें म्हजें भाग. न्ही सांगचें जाल्यार हें म्हजें भाग. आनी हांव कितें आज कितें हांव एक धाकटो कलाकार जावन त्या रंगमंचार हांव कितें प्रदर्शीत करतां हें देवाचें व्हड बेसांव, म्हज्या आवय बापायचें मागणें. आनी खंडी जावन आमच्या घरांत एक व्हडलें टॅलंट म्हजो भाव आसा लेस्ली आसा, तोय हर एक कार्यक्रमांत कितली मेहनत करता तें आमी भुरगेपणांतल्यान पळयलां. आनी खंडी जावन आमी केदाळ मेहनत करता आनी आमचे परिश्रम दिता. ह्याच नाटकाच्या फाटल्यान आमी फाटल्या 2 म्हयन्यांत हांव कंटिन्यूअस आमचें प्रॅक्टीस जावन उरता आनी ताजो प्रतिफळ कसो येता म्हणून ड्रामा दीस आमकां कळटा. आनी त्या देखून डॉन बॉस्को म्हणटाना केदाळी फाटी सरना, केदाळा मुखारच येवचें. बरें, त्या विशयान म्हाका उलोवंक आसा तुमच्या ड्रामाच्या अभ्यासा विशयान. बरें, आतां ह्या फावटी आमी विंचून काडलो नाटक आसा मिकमॅक्स असो, देवादी मिकमॅक्स. आनी तांचें पुरतें नांव आसा मायकल मॅक्सिम डिसोजा. आनी पयल्यान पयलीं आमी आभार म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा तिच्या मोगाच्या पत्नीक, कित्याक तिणें आमकां अवकाश दिल्लो हो नाटक हांगासर केलोंक. ती आसा मानेस्तीन हेलेन जॉयस डिसोजा. आनी म्हाका उगडास आसा, हांवें फस्ट जॉयल पेरेराक हांवें संपर्क केलें हो नाटकाक आमी परमिशन कोणा दिसारीत म्हूण सांगून. तितल्यार ताणें म्हाका ताचे दुवेचे नंबर दिले. ते करिश्मा ताचे दू मिकमॅक्साचे ते युकेंत आसा. ताचे उपरांत स्क्रिप्टाच्या सोदनेर आमी गेल्ल्या. आमच्या लागीं 2 नाटकाचें आमचें सिलेक्शन आहलें. एक सोर बाबा सोर आनी एक पाटी पोले नाका. तशें स्क्रिप्टा विशीं आमी चिंता आसतना आतां कोणाक संपर्क करचे. मिकमॅक्साचे पत्नी कडेन स्क्रिप्ट ना. तितल्यार आमकां उगडास आयलो मिकमॅक्साची बहीण आसा मानेस्तीन जुलियट मॉरस, ती आसचे बचप्यांत आसा ती. तिका हांवें संपर्क केलें. संपर्क करतना ती म्हणाली म्हजे लागीं स्क्रिप्ट आसूंक पुरो शुअर ना, खंय भितर खंय कान दवरलो आसतलो म्हणून. मागीर तिणें फुल्ल ड्रामा तिणें स्क्रिप्ट काडलो, स्क्रिप्ट रेडी केलो. ताच्या उपरांत आमी वाचूंक आराम केलो. पूण विशय कितें म्हळ्यार आमचे लागीं टायम शॉर्ट आलो. म्हळ्यार आमकां 1.5 घंट्याचो नाटक जालो, पूण सोर बाबा सोर आमचे 2 घंट्याच्या की चड नाटक तो अवदेचो नाटक तो. देखून आमी पाटी पळय नाका आमी नाटक आमी सिलेक्ट केल्लो आसा. आनी एक कितें म्हळ्यार ह्या नाटकांत तुमकां गोत्त आसा हो नाटक भौमान विजय जालो नाटक. ओके, तसो इल्लो अनुभव सांगा मोरसाम. खंयच्या वर्सा तुमी हो ड्रामा शो जाल्लो? हो नाटक मिकमॅक्सान बरयल्लो 2002 आनी पयलो शो आमी डॉन बॉस्कोंत केल्लो. म्हाका एक मालीस रोल मेळ्ळो, तशेंच बाकीचे जण आसले. डॉल्लाक तातूंत बेबद्यास रोल आसा, ताका तो रोल मेळ्ळो. आनी ताच्या उपरांत आमी वो अखिल भारत कोंकणी परिशद बेंगलोर
थंय आमकां खेळूंक अवकाश मेळ्ळो नाटक स्पर्धो नाटक स्पर्धांत थंय आमकां ह्या नाटकाक दुसरें स्थान मेळ्ळें कितले पंगड तांतू भाग घेतले त्या हांव ड्रामांत? चिंता त्या दिसा 5 कितें गेल्ले सो कितें म्हाका वय म्हाका- उडास तातूंत आमकां सेकंड प्रायज आमकां मेळ्ळें ड्रामाक सेकंड मेळ्ळें बेस्ट कॉमेडी डब्याच्या पार्टांत ती सेकंड प्रायज म्हाका मेळ्ळें हा, हा. हे एक आमकां विशेश त्या वेळार कोणी डायरेक्शन केले ड्रामा? डायरेक्शन तोच करतलो कोण मिक्स मॅक्स करतलो मिक्स. पूण आमी इल्लेशें ताका हेल्प करतले तितलेंच आनी हो नाटक एकांक नाटक काल एकच सीन पार्क सीन ह्या सगळी स्टोरी त्या पार्क सीनार गुंता बरो नाटक बरें कळ्ळें स्टोरी आसा बरें एक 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 message moral आसा, आसा message. मॅसेज आसा बरो नाटक बरें नाटका विशयन आमी आतां काणी सांगूंक जायना कित्याक वय, वय, काणी सांगल्यार बरो येना तो. ऑडियन्सांनी येजे हय ओके गार्डन सीन आमी म्हणटा सगळो नाटक त्या गार्डन सीन Garden भितर scene जाता जाता. आतां पात्रधारेन आमचो लॉयन हेपटी प्रमुख पात्र केल्लो आसा वय आतां मिकमॅक्स म्हणटना ऑलरावंडर आतां आमकां क्रिकेटांत कशें ऑलरावंडर आसात पूण थोडे फावटी ऑलरावंडर म्हणटना बॅटींग केंगी वीक आसता थोड्यांचे बॉलिंग स्ट्रॉंग आसता थोड्यांचे बॉलिंग स्ट्रॉंग आसता फिल्डिंग वीक आसता पूण मिकमॅक्स तसो न्ही मिकमॅक्स सकट संगतीन ती स्ट्रॉंगच तो एक पदां घडणार करेक्ट तो एक गावपी जमा तो एक नाटकिस्त एक लेखक एक बऱ्यांतलो बरो उलोवपी एक MC संघटक. एक संघटक आनी आनी ताज्या इड्यांत तो नवभारत एक पेपरार तो बरयतालो एक कॉलम्स ताका आहले तो फिल्मा विशयन बरयतालो ड्रामा आनी फिल्मा विशयन बरयतालो पूण त्या काळार फिल्मां बारी उणी आसली न्ही कोणी आयल्यार कोंकणी न्ही जाल्यार तमीळ हिंदी कन्नडा ताज्या विशयन जाल्यार तो बरयतालो बरें हांवें आयकलां कोंकणींत पयले MC म्हणल्यार कॉन्सेप्ट मिकमॅक्सान हाडिल्ले म्हणून सांगून करेक्ट ते कित्याक म्हळ्यार तुमी सांगले विल्फिनायटा विशयन वय विल्फिनायट पयली विल्फिनायट अधिकृत विल्फिनायट म्हणटा हांव वय अधिकृत विल्फिनायट जाल्ली 1970 आनी 2 इसवेंत 1972 त्या पयल्या 25 विल्फिनायटांक मिकमॅक्सान MC केल्ले हें साबार जाणांक गुर्तुना ओके आनी ते चिंता तांकां कशें आयलें तें कांय गुर्ता त्या विशयन MC चे कॉन्सेप्ट हाडया कोंकणीक म्हूण सांगून ते म्हळ्यार ते तो म्हणटालो मिकमॅक्स म्हणटालो घालें म्हळ्यार हिंदीन थोडे हे करतले गे MC करतले गे. आनी ते ताका बरें रुचले गे आमच्या कोंकणीन कितें करनो तो अशें म्हूण ताणें एक हट धरन ताणें विल्फिला की ह्या विशयांत उलोवन मागीर निगेट केलें म्हणून म्हाका वता पण तशें आनी विल्फियाब खंयच्याय की एक सजेशन्स येता आसतना तो ना म्हणनातलो खंडीत. जर तर ताका बरें भोगता तें सजेशन तो ते खंडीत जावन घेतलो बरें पदां घडल्यांत मिकमॅक्सान मस्त पदां घडल्यांत आनी खंडीत जावन आमी म्हणटा एक त्या वेळार एक नवी दिशा दिली ताणें कोंकणी संगीताक आनी एक बरो उलोवपी एक संघटक म्हूण तुमी सांगलें ओके अशें म्हणटा आसतना ह्या वर्सा जर तर मिकमॅक्स आसलो तर जाल्यार ताका 75 वर्सां भरती 52 वर्सां 75 इयर्स आनी तो येवच्या वर्सा 2006 तो देवादीन जावन 2026 म्हणजे तो देवादीन जालो 2006 येवच्या वर्सा तो देवादीन जावन 20 वर्सां भरतात पूण आमची एक आशा आली कोंकणी नाटक सभेची 52 वर्सांचो तांचो जल्माचो जुबल्यो आमी एक तांचोच नाटकान घेवन तांचोच नाटक आमी उबो करीचे म्हूण सांगून आनी आमी तांकां कुटुंबाच्या आमी संपर्क केल्ल्या वेळार तांणी खुशेन ओप्पालीं आसात आनी खंडीत जावन ताची कुटुंबाची त्या दीस आसतली त्या दीस नाटकाक आसतली मात्र न्ही सकट वीक्षकांनी नाटकाक येजे नाटकाक तुमी हजर जायजे आनी देवादीन मिकमॅक्स असो नाटक तुमी वीक्षण करन तुमी सुमेस्तांनी आमकां आनी प्रत्येक जाण कोंकणी नाटक सभेच्या सकट कलाकारांक पाठिंबो दिजे अशी आमची आशा आसा मोरसाम हे पटी ह्या नाटकांत एक विशेशता आसा आमी नाटक सभा आमी सुरवात केल्लो उद्देश 82 वर्सां पयलें देवादीन जॉर्ज आल्बुकर पाई बापान एक नाटक कलेक वा नाटकाक एक नवी दिशा दिवच्या दृश्टेन आनी ह्या वर्साच्या ह्या आमच्या नाटकांत सकट कलाकार नाटक सभेचेत हे चिंता तुमकां कशें आयलें आमच्या नाटक सभेचे कलाकार जायचे म्हूण सांगून आनी कशें तुमी सिलेक्शन केलें हे चिंताप म्हाका पयलें तो नासलें म्हळ्यार एक नाटक सभेंत नाटक खेळटना आमचे इतले 14 युनिट आसात 14 युनिट 16 आसात 16 जाण स्टेजीर एक्ट केल्लेत आसात आर्टिस्ट आसात
थोडे फावटी आमचें काल जाता म्हळ्यार आमी तांकां सोडून बायल्यांक ही काण घेता त्या दाडी इल्लीशी बेजार येवप जाता हे म्हाका म्हज्या गामणाकी आयिल्लें आसा आदल्या वर्सा ताच्या पयलींच्या वर्सा म्हाका म्हज्या गामणाकी आयिल्लें आसा जाय साहेब हांव मिटिंगार पास करता पळयता कशें जाता पळया म्हूण सांगून हांवें तें म्हज्या मतीक आयलें म्हळ्यार हे पटी MC मिटिंगार हांवें इतलें सांगलें हे पटी कलाकारांक आमच्या 16 युनिटाच्या कलाकारांक आमी विंचून ह्या नाटकाक आमी आर्टिस्ट काण घेया अशें आमी काण गेलें तातूंत आतां BJ तण आसात कुलशेखर तण आसात जप्पू तण आसात आंजलोर तण आसात मागीर आमच्या बेंदूर आसात इतले कलाकार आसात देरेबेल तण आसात वय बरें लॉय आमकां येदोळूच तुवें सांगलें आसा तुजो प्रमुख पात्र म्हूण सांगून तुका सोन्नू कोण पण एक्टर्स आसात वय हो नाटक मोर समान म्हाका विंचतना आमच्या मिकमॅक्स असो म्हणटाना साहित्य कलाकारांक आशा आसली पूण थोडेच तातूंत खाली 8 कलाकारांक मात्र अवकाश आनी आंतरराष्ट्रीय कलाकारांक मेळ्ळो अवकाश हें तांचे सर्वांचे भाग म्हणटा हांव आनी तो मुख्य कलाकार जावन खंडीत हांव आसा लॉय रेगो बेंदूर तशेंच आमचे बेंदूरचे अनेक एक्टर ज्योती डिसोजा म्हणून आसा तशेंच आमच्या उर्वासो क्लिटस लोबो आनी अनिल डिकुर्ना कॉर्डेल मेबल मिनेझस इजयचे आसा आनी तशेंच आमचो निलेश रस्किना आंजलोर तावन आनी प्रकाश फ्रॉन्टेरियो हो जेप्पू तावन आनी तशेंच कीत फुर्तादो उर्वा आनी ग्यान कोन्सेसो देरेबेल ओके तांचो एक ल्हानसो पात्र आसा भुरग्याचो पात्र ग्यान कोन्सेसो तो एक बरो पात्र ताका ल्हानसो पात्र आसा आनी हांवें एक आयकलें 20 वर्सां पयलें ह्या नाटकाक कोणें म्युजीक दिल्लें गी तो म्युजीक हे पटी दिता आमचो सतीश सुरतकर इल्लें सांगा डोलाम सतीशा विशयान सतीश सुरतकर सडावत आमच्या मुस्तूर नाटकांनी ताणें म्युजीक दिलो बरो म्युजिशियन तो आनी बँगलोरी आमच्या सांगात आयला वत्तू नाटक आमी परतून बँगलोर तावन बॉम्बे गेले हांव आनी बॉम्बे तोच म्युजीक हे केला तुमच्या प्रकारे कितले अंदाजे कितले शोज जाल्या त्या नाटकाचे हाचे पयले एक 100 शो जाल्यात 7 जाल्यात म्हाका दिसता बरें ते न्हेसतना आतां अपूर्वा मेकअप मॅन आसा स्टेज सेटिंग आसा साऊंड आसा लायटिंग आसा हांचे विशीं सांगा मोर आसा स्टेज सेटिंग हे पटी आमी ग्लॅनी बजाल आका दिला मेंबर आमचो मेंबर नाटक सभेचो बजाल युनिटचो मेंबर ताच्या उपरांत मेकअप गिर्या पैड्डे तो पयलें तर आमकां मेकअपाक तोच आसा आनी ह्या ड्रामाक ताणें पयलें मेकअप केला आनी आमकां 7 पटी तो आयला मेकअपाक मागीर लायट साऊंड आमचो क्रिस्टी आमचोच मेंबर आनी लायट आमचो बेन्सन इलेक्ट्रिकल्स प्रवीण रॉड्रिगस गुरपूर काटक असो तो लायट घालता आसा लायटाचें काम तो करता आसा मागीर पडद्या फाटल्यान आमचो आंजलोरचो मॅक्सिम डिसोजा आसा ताच्या उपरांत सवा सुचक जावन फाटल्यान लुसी मस्करान कुलशेखर जोस्ती तेओदोर कासिया जेरी कॉन्सेसो देरेबेल तशें सबर जाण फाटल्यान ह्या पडद्या फाटल्यान काम करते आसात ओके बरें डोलाम तुमी ओडल सांगलें आसा मिकमॅक्स त्या वेळार फिल्मा विशयान बरो येतलो म्हूण सांगून पत्रांनी हांवें आयकल्लें तुमीच सांगलें मात्र एक 2-3 म्हयन्या पयलें खंय गितांक एक मोरनाची सीन आसली की एका पिक्चरांत ताका मोडे जावन न्हिदोंक काडलें की मागीर तें कालिंगी जालें गी उपरांत हे आतां वन्ना आतां कितें डिजिटल जाता पुरा पूण पयलें रील सिस्टम आसलें फिल्मा पुरा शुटींग करतना रील सिस्टम पयलें ते काणी आमकां इल्लें सांगा एक्चुली सडावा सकडांक गोत्ता जावन दिसता कित्याक म्हळ्यार सुमार फावटी सांगून जाला पण निजायकी बरें विशेषवाद हास्यास्पद म्हणत आमच्या विल्पी रेबिंबसाचें पिक्चर युनायटेड यंगस्टर्सांनी स्टार्ट केल्लें पयलें पिक्चर कलर पिक्चर मोग आनी मैपास ह्या पिक्चरांत सेकंड हिरो मिकमॅक्स आनी ताणी ती काणी इल्लें बरें इल्लें ताणें स्टोरी विल्पीची जावन दी पूण तें संभाशण बरें इल्लें स्क्रीन प्ले तो आमचो मिक्की अशें पुरो आसतना तातूंत मिकमॅक्स सेकंड हिरो जाल्यार तो एक्सिडेंट जावन मरता
फिल्मांत मरता फिल्मांत मेलो मू मेल्ल्या क्षण ते शूटिंग जाल्लें कल्याणपूर इगजेंत ते शूटिंग तशें पाद्र विगार आयलो मोहन गेलें मागीर मोहन काडच्या पयलें आमचो डायरेक्टर त्या वेळारचो कन्नडाचो तो सह्याद्री म्हणून तो आनी कॅमेरामॅन पांड्यान म्हणून सगळे रेडी रावले कॅमेरा रेडी हांगा पेटे न्हीद आयले वेट करी येयली हांगा तावून तूं मंगळूर तावन न्हीद आयले आनी कॅमेरा रेडी रावले येस सायलंट प्ले स्टार्ट ॲक्शन म्हणटा आसतना वो मिक्की त्या पेटेन घालता साहेबा ಏಯ್ ಕಟ್ ಎಂಥದ್ದು ನೀನು ಅಲ್ಲಾಡೋದು ನೀನು ಹೆಣ ಮಾರೆ ಹೆಣ ಮೋಡೇನು ತುಕ ಅಲೋಣ ಸಮಾರಾವು ಮನಾಲು ಓ ಗೊತ್ತಾ ಪೊರ್ತೊಂಡು ರೀತಿ ಪೊರ್ತೊಂಡು ಟೇಕೆಲೆ ಪೊರ್ತೊಂಡು ಇದ್ದದಂತ ಓ ಅಲ್ತ लास्टाक हाका राग आयलो ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ತಾನು ವಿಲ್ಪಿ ಬಿ ಸಂಗ ಪೈಲೆ आणि ವಿಲ್ಪಿಗಡೆ म्हणालो ಸ್ವಾಮಿ ಅವರಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಬೇಕೋ ಅಷ್ಟು ತಿಂಡಿ ಕೊಡಿ ಅದು ತಿನ್ನಲಿ ನನ್ನ ರೀಲ್ ತಿನ್ನೋದು ಬೇಡ ಬಿಡಲು ರೀಲ್ ತಿನ್ನೋದು ಬೇಡ ಬಿಡಲು विल्पी म्हणालो काल मिक्की एक स्टडी एक 5 मिनिट वत्ता जाता तुझे काय ना 5 मिनिट्स एक दम्मर बस दम्मर निदे म्हणालो मग कशें कर ना पिक्चर एंड जालें म्हळ्यार शूटिंग एंड जालें एंड जाल्या उपरांत विल्पीनी सारलें मिक्की कडेन कळ्ळें मिक्की दोवडलो एक्टर तूं एक 5 मिनिट तुका त्या पेटेन समारोह तुका न्हिदूंक जालें ना गे काले उलयता विल्पी तूं न्हिदून पळय कळटा तुका काले जालें येता उडली किल्ले साहेब फाटल्यान तोपतात हो वय गी देखून आलतालो गी तूं आनी घालें पेट कत्तेल्याक आपट धाडलें विल्पीन आनी सारलें काले साहेब तुजी अवस्था एक पेट हेजी किल्ले मारूंक जायना गे घाले साहेब कळ्ळें कस तुका तुका न्हिदूंक जायना ताका म्हणल्यार भोव म्हणटा पेट करचो म्हणटा हांवें लगभग पैशे म्हणसर पेट्यो गेल्यात विल्पी हे दोन म्हणून तर म्हाका कंप्लेंट येवना हले थोड्यो चुकत्यो मिकमॅक्साच्या लायफान जाल्यात आनी तो कदाळी कुशालीत खंयच्या सांगता ती ताजी आनी एक गजाल आसा तो इतलो खुशाली म्हूण कळटा कशें म्हळ्यार तुमकां गुत्ता म्हणून ताजें घर इजय KSRTCच्या मुखार आतां तें घालें बिग सिनेमा जाला एक्चुली ते बिग सिनेमा जालो जागो हाणें हाजें घर ते ताणें आतां इकलां इकोन जाल्या उपरांत ताणें ते दुसऱ्या कडेन खाण गेलें घर आनी ते बिल्डींग बांदलें एक दीस हांव थंय येता आसतना KSRTCच्या मुखारच म्हाका हो मेळ्ळो मिक्की म्हणालो दल्ला हे समागी म्हणालो हांवें पळयलें खंय पळयतना ताच्या वयर ॲड लॅब म्हणून बरयलां ते तांचे ॲड दिसता त्या बिल्डींग जाला पयलीं ॲड लॅब म्हणून हे व्हडली सूक न्हय म्हणालो हांवें म्हणलें खाल्याक सूक न्हय ते ॲड लॅब गेला न्हय आनी घालें घालचें तांच्यानी साहेब तुमचें घर तुमी इकलां न्हय इकलां वय पूण ॲड लॅब घालून जाल्लें न्हय कित्याक आनी घालें घालचें जाल्लें पावलाब म्हूण घालचें जाल्लें हाज्या बापायचें नांव पावलाब पावलाब घालें जाल्लें डल्ला मागे कॉल आसा ओके नमस्कार नमस्कार जुलियट बाई आमची देवादी मिकमॅक्साची बहीण जुलियट बाई नमस्कार तुमच्या दट्टूचो नाटक परवा 28 तारखेर कशें बघता आता तुम्ही तुमचो डॉन बॉस्को वार्षिकोत्सव आचार करतात वस्तू संतोष भोगता बरें संगीत आणि नाटक क्षेत्रांत ही मंची हजारो कलाकारांची एक वेदी जाल्या नाटकिस्ट बरयणाऱ्यांक संगीतकारांक कोंकणी नाटक सभा जिवीत दिला म्हूण येत आज त्या मंचेर जावन उदेल्ली मस्त कलाकारां देश विदेशांत कीर्त गाजोवन आसात आज तुम्ही आमच्या दट्टूक मनोरंजन क्षेत्राचो मान दितेत आसात ताणें तरी केल्लो नाटक फाटी पडनाका सादर करच्या वखता
तुमकां मस्त परबी पटयता. आमच्या दट्टूक डॉन बॉस्को हॉलाची विधी मोगाची. त्या विधीन एकोडे दोडे आनी जम्या गायनांत स्पर्धो घेवन ताणेंच पदां मोरूंक न्हू प्रथम स्थान घेवन हॅट्रिक इजय फिरगेजीक हाडिल्या. म्हजो मायगांव तो इजय म्हाका व्हरपासून तोच वचता. आनी आज एक बरयणार नाटकिस्ट जाल्ल्या निर्देशक गावपी आनी कितें मस्त आसा बरो उलोवपी पत्रकर्ता अद्भुत MC आमच्या दट्टून वावर केला आसता. ताची याद तुमी परत डॉन बॉस्को सालांत हाकल्या वता. कोंकणी नाटक सभेक आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं तुमकां. वय तुमकां देव बरें करूं. कित्याक आमकां तुमी अवकाश दिल्लो वो नाटक केलोंक. तुमी अवकाश दिलो, तुमी परमिशन दिल्लें. सो तुमी परमिशन दिल्ल्यान वो नाटक पुरो उबो जाता. देखून तुमकां तुमच्या सगळ्या कुटुंबाक आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. हो गौरव आमकां दिल्ल्या खातीर तुमकांय कोंकणी नाटक सभेक आमच्या सगळे सोजा कुटुंब आभारी जावन आसा. येस देव बरें करूं जुलियट बाई. पोरवां येजे तुमी तुमी मात सगळ्या कुटुंबा संगी तुमी येजे आनी मिकमॅक्साचे जायते अभिमानी आसा. जायते अभिमानी फकत गांवांत मात्र आनी परगांवांत आसात. देखून तुमच्या सांगात सपोर्टाक आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ओके बरें. तांणी एक विशय सांगलो खुशी जालें म्हाका. डॉन बॉस्को हॉलाची वेदी हजारो कलाकारांक एक अवकाश दिल्ली वेदी. तांणी आनी एक विशय सांगलो. आमी आमचे रिपोर्ट बूक आसा आमचे आदले रिपोर्ट बुक्स आमचे भोवमाना मेळ्ळे रिपोर्ट बूक. तातूंत तशेंच पयलें एक नायट प्रकार आरंभ जावच्या पयलें सबार कलाकार आतां जावंक पुरो आमचो देवादीन मिकमॅक्स, देवादीन विल्फेरे बिंबस आनी इवन आमचो देवादीन क्लॉडी जाल्यार क्लॉडी सोजा बेंदोरो अशे सबार कलाकार नाटक सभेच्या स्पर्ध्या खातीर नाटक पदां बरयतली. तांकां आसले दोनूच अवकाश. एक नाटकाक पदां बरोवचें ना तर नाटक सभेच्या स्पर्ध्याक. आनी त्या वेळार आमकां समेज सांगूत आसा ते स्पर्धे म्हणटा आसतना ते कॉलिंग एक व्हडले मेगा इव्हेंट म्हणल्यार बरें. ताचे उपरांत स्पर्ध्याक हावसफूल जातलो. ताचे उपरांत त्या वेळाच्या समितीन अशें चिंता पाटयलें की आमी स्पर्ध्याक टिकेट दवरया आमचो. टिकेट दवरल्यार मागीर हावसफूल अशें एक तें एक वातावरण वेगळें. कितें म्हणटा डॉल्लाम? खंडीत. आनी ही जैन तेले चड आहले कित्याक म्हळ्यार ताणें ते परडला म्हणून एक ग्रूप केलो. हां ग्रूप वय परडला म्हणून एक ग्रूप करून तातूंत मिक्की आनी बरें बारीक नांवार दिता जाल्यार ग्रेशन आमचे चार्ली सिकेर ते पुरा त्या वेळार तांचे वाडटा पुरा सुमार जाण तेंच मस्त टीम आहली. वालांची कशें आहले टीम, रुजाय आहले कशें टीम, जप्पून आहले टीम. आनी हांव चिंता तांचो आनीक एक रंग तरंग पंगड आहलो चिंता मागीर वय रंग तरंग वय सुमार. आनी मिक्कीन मस्त कामां केल्यां त्या वेळार आनी पुरा वय. तेन्ना आमी सांगलें तो ऑलरावंडर म्हूण सांगून. ओके मोरसाम आतां आनीक एक कॉल आसा. नमस्कार. हॅलो हॅलो येस कोण उलयता? जेरी पिंटो आंजेलो. आंजेलो जेरी पिंटो. येस जेरी नमस्कार. तुमकां आपोवणी दिजे म्हूण ना खंयचेय कोंकणी कार्यां. कित्याक तुमी आपोवणी दिना तरी तुमी ते येवन पावतात. त्या तो संतोष. वय एका कोंकणी कार्याक नायटाक आपेना जाल्यार खंयचेय जाल्यार हांव केदाळे तयार आसा. पयल्यान पयले फ्लॉयडाक, लॉयडाक आनी डल्लमाक बरें मागता. ह्या नाटकाक बरें मागता. आमचो संस्थो आदिदान आशिल्लो आनी मिकमॅक्स आसा अभिमानी. मिकमॅक्स सुमेसा पासून नाटक जाताना हांव ताका मेळ्ळां उलयलां आनी ताचो नाटक परतून आमी डॉन बॉस्को कोंकणी सभेन हाडलो म्हणटकीर म्हाका मस्त संतोष. तो आसलो तर आणखी कितले नाटक कितें आहले ताचे विल्फेरी बिंबस तो आसलो जाल्यार आणखी कितलीशीं पदां नायटां जाती आहली. पूण आमचे दुरादस्त
देखून आमच्या कोंकणी नाटक सभे बरे मागता आणखी असले पोरण्या कलाकारांक तशेंच पयलेचे नाटकात आणखी बरे बरे म्हाका उडास आसा ते परतून हाडीचे कित्याक म्हणजे आतां पुरा काल बदलला जाल्यार पयलेचे लोक आतांचो लोक पुरा पयलेचे नाटक अभिमानान पळयता आनी रेकॉर्ड रावता देखून दयाकरून कोंकणी सभा जर तर हांव मॅनेजिंग कमिटी आसलो जाल्यार हे परा विशय काडटालो पूण म्हज्या मॅनेजिंग कमिटी म्हाका येवंक अवकाश ना कित्याक म्हणजे गुर्तू ना देखून आनी मुखार आमच्या कोंकणी सभे बरे मागता. ओके देव बरें करूं कॉल केल्ल्याक मानेस जेरी पिंट आंजेलोर. आतां पोरवांचे आमचो वार्षिकोत्सव आतां वार्षिकोत्सव म्हणटा आसतना वेदी कार्य जरूर आसा जेत आनी आमी फाटल्या 10 वर्सां न्हू आमी वर्साक तेगा कलाकाराक आमी मान करता आनी कलाकार पुरस्कार आमी दिता. तातूंत डॉल्लामाक आमी कलाकार पुरस्कार दिला प्लस जेरोम मोरासाक आमी दिला कलाकार पुरस्कार आनी अशें आसतना आमी लगभग 27 कलाकारांक आमी आतां म्हणसर आमी पुरस्कार दिल्लो आसा आनी ह्या वर्सा न्हू हो कलाकार पुरस्कार आमी मानेस्त मायकल डिसोजान तांणी प्रायोजीत केल्लो आसा आनी तांच्या नांवार आमी नाटक क्षेत्रांत कोणे वावर केला कोणे सेवा दिल्या आनी कोणे नाटक सभेक आनी नाटक क्षेत्राक देणगी दिल्या गी तांकां आमी हो पुरस्कार दिता आनी ह्या वर्साचो कला पुरस्कार कोंकणी नाटक सभेचो 13 जाणां कलाकारांक फावो जाता. तातूंत 2 जाण आमच्याच नाटक सभेचे सांदे आनी तशेंच मालगडे कलाकार आनी एकली नाटक सभेंत पयलें सेवा दिल्या तिणें पूण आतां आपली निवृत्त जिणी ती सारून आसा आनी तातूंत पयलो आसा मानेस्त विक्टर कोरिया. तो गांवांत देरेबेल्स एक बरो नाटकिस्त बरो कलाकार आनी तो हांव चिंता आर्मींत एअरफोर्सान हावजीन नावार्दीक आनी तांचे बरी हावजी कोणी करनात. ओके तशेंच विन्सेंट कोरिया बेंदूरचो गांवांत बेंदूरचो आनी हांवें आयकलां मानेस विन्सेंट कोरियान पडद्या मुखार केल्ल्याच्या की जायती सेवा पडद्या फाटल्यान केला आनी आमचो उद्देश काय म्हळ्यार आतां एक नाटक कलाकार म्हणटा आसतना फकत पडद्या मुखार वा स्टेजीर करचे वावर मात्र न्ही ताच्या फाटल्यान जायतो वावर आसा आनी कस्तांचो वावर तो जावं पुरो स्टेज सेटींग पयले पडदे वडचे आतां आमी सेटींग करून दवरता पूण पयले पडदे वडचे आनी उरलो वावर जायतो आसा जावं पुरो प्रॉम्प्टींग आनी पुरो मस्त आसा आनी हातून हायेस्ट वावर केल्लो मानेस्त विन्सेंट कोरिया. ओके देखून तांकां आमी कलाकार पुरस्कार आमी दिता मात्र न्ही पयलेंच्या काळार डॉल्लामाक तुमकां पुरो गोत्त आसा लेडीजां वेदीर सन्नातली बायल मनशां आनी बायल मनशाचो पात दादल्यांनी करचो आसलो आनी त्या वेळार एक धैर्यादीक स्त्री मुखार आयिल्ली आसा सबर थोड्या स्त्रियां पैकी एकली स्त्री आसा मानेस मॉली फर्नांडीस ती गांवांत पुत्तूरची पूण आतां तिका काजार करून दिल्ले कासियाक आतां कासियान ती वस्ती करून आसा कुटुंबा संगी देखून ह्या 13 जाणांक आमी कलाकार पुरस्कार ह्या वर्साचो आमी दिता. मानेस्त विक्टर कोरिया मानेस्त विन्सेंट कोरिया आनी मानेस्त मॉली फर्नांडीस वय वेदी कार्य आसा म्हणटा आसतना मोठवें वेदी कार्य आनी त्या दीस 13 जाणांक पुरस्कार आनी आमचे स्पर्धे जाल्ले ह्या वर्सा गायन स्पर्धेचे भोवमान आमी दिल्लीं आसात आनी उरले स्पर्धे कविता स्पर्धो नाचपा स्पर्धो भाशण स्पर्धो ओवियो वेल्स आनी घुमटा स्पर्धो हाचे सगळे भोवमान वितरण कार्य त्या दीस जाता आनी त्या दीस 5 वरांक आमी कार्य आरंभ करता वीक्षकाच्या गमनाक जुस्त 5 वरांक आमी कार्य आरंभ करता आनी वेदी कार्य आसतलें. वेदी कार्य जाल्या उपरांत लगभग 6 जावन 15 मिनटांक आमी नाटक आरंभ करची चिंता आमी आटयलां. देखून व्हड्या संख्यान तुमी येजे आनी पोरवांचो आमचो वार्षिकोत्सव तुमी यशस्वी करीजे अशी आमची विनंती जावन आसा. 8:30 जाता वय 8:30च्या पयलेन जाता कित्याक नाटक असो 1.5 घंटेचो नाटक एक बरो नाटक देखून जर तर आमी 6:30 वरां आमी आरंभ केल्यार नाटक 8 वरांक नाटक जाता 8 वरां नाटक जाता. बरें लॉय अभ्यास 2 म्हयन्याचो अभ्यास तुमची राटावळ सकाळी 9 सांजेर तुमच्या कामार तुमी आसतात ताच्या उपरांत सांजेर तुमी 6 वरांक अभ्यासाक आयल्यार 8:30 वरां म्हणसर अभ्यास करतात. ओके घरा कांय चिरी करनात गी काले साहेब नाटक तुमचे आनी प्रमसोन कसो सपोर्ट कसो आसा घरांत ना हर एका कलाकाराक घरचो सपोर्ट ना जाल्यार खंडी जावन हे कार्य हे अभ्यास करूंक साध्य ना पूण तांकांय तांची म्हणली जबाबदारी आसा तांकांय हेणे तेणे आमी नातल्या वेळार तांकांय कस जातात पूण हांव तें काम पयलें फिनीश करून म्हाका इल्लोसो वेळ आसता सांजेर तांकां तें कितें तांकां ड्रॉप करूंक आसा ट्युशनाक आनी म्हणून तें करून आमी 6:30 वरार पावोंक प्रयत्न करता. 10-15 मिनटां हेणे तेणे जातात पूण आमी 6:45 भितर प्रॅक्टीस स्टार्ट करता आनी सकाळीं घरा वचूंक सकाळी वावर करतलींच आसची हो एक तांचो तांची एक अभिरुची त्या देखून आमी तो अभ्यास
2 म्हयन्यांतून बऱ्या तरान केला आनी बऱ्यान तें प्रॅक्टीस आमी काल बरें रिहर्सल करतना मलगडे कलाकार आसले आमचे डॉल्लाम आनी मोरासाम बरो आयला ड्रामा म्हूण त्या देखून मिकमॅक्स असो म्हणटाना कोणी मिस करूंक साध्य ना कित्याक म्हळ्यार 20-25 वर्सां उपरांत जावचो पयलो नाटक म्हाका दिसता मिकमॅक्साचो त्या देखून येदो मुसर हांव सगळो ड्रामा स्टेजीर आसल्यान म्हाका कळना पूण पळयतना कळटा की मुखार कोणी बसुल्ले सांगतात लॉय हो ड्रामा बरो आयला आनी हातूंत जायती बरी विशय आसा बरी मॅसेज आसा आनी आयच्या संवसाराक लागू जाल्लीत मनशी कशें पयशे आनी मनशाचें मोल हें सगळें हातूंत कितें म्हणून उखलून दाखयता. बरें लॉयन एक विशय सांगलो मंगळूर सिटी भितर हांव चिंता 20 वर्सां उपरांत मिकमॅक्साचो नाटक जावचो पूण शहरा भायर जाल्यात गंटल कट्टे तांचो एक नाटक जाल्लो हाचे पयलें आनी उरले कडेन जाल्यात पूण मंगळूर शहरा भितर हांव चिंता लगभग 20-25 वर्सां उपरांत देवादी मिकमॅक्साचो नाटक जाता आनी अशें आसतना मोरसाम तुमी ह्या नाटकाचे डायरेक्टर म्हणटना पार्टीचो कंबो तुमी स्ट्रॉंग आसल्यार टीम स्ट्रॉंग आसता आनी आतां तुमी आपोवणी दिजे कित्याक म्हळ्यार आतां हांव हांगासर आसा वय उपाध्यक्ष जावन नाटक सभेचो पूण नाटकाची जबाबदारी तुमची सो तुमी एक आमच्या विक्षकांक एक आपोवणी दिवचें. खंडीत जावन मोगाच्या विक्षकांनो आमी फाटल्या 2 म्हयन्यांतून कळनासतना एक दीस रजा नासतना हें प्रॅक्टीस करनासाव अभ्यास करनासाव हर एक कलाकार विंगड युनिटींतून आयिल्ले कलाकार आसात तांकां एक चान्स हांवें ह्या फावटी मॅनेजमेंट कमिटीर तो विशय घालून हर एकल्याक हांवें तो चान्स दिवयला. तशेंच म्हाका पाठिंबा म्हणले बरी म्हजो गुरू डॉल्ला मंगळूर हो म्हाका सांगात दिवन आसा त्या खातीर हांवें इतलें सांगचें पुरवाच्या दिसा आमचो नाटक जातना हर एका कलाकारा हर एका प्रेक्षकांनी हो नाटक पळयचें हर एका लोक येयचे फिरगेचे जावन तुमी एकामेकाक सांगून हो नाटक आमकां मुखार सुन व्हरूंक प्रोत्साह दिवचे आनी हॉल भरून तुमी येवन हो नाटक पळयचें म्हणली म्हजी कालती विनंती जावन आसा. बरें आनी एक नाटकाक टिकेट ना प्रवेश धर्मार्थ जर तर त्या दीस हावसफूल जालो लोक पाटी गेलो आमकां खुशी आमी आनीक शो करता जर तर लोक पाटी गेलो टेन्शन करीचें म्हणना आमी आनीक शो करता देखून देखून तुमी मात्र न्ही तुमच्या हेरांक सांगा फिरगजगारांक सांगा वाड्यागारांक सांगा तुमच्या कुटुंबादारांक सांगा आनी व्हडा संख्यान तुमी येवन हो नाटक यशस्वी करीचे आमची विनंती आसा. लॉय तुजे तावन एक ल्हानशें आपोवणें. वय खंडीत जावन हांव एक धाकटो कलाकार जावन ह्या नाटकांत हांव हो पात्रधारी जावन खंडीत जावन हाजी अभिरुची इतली म्हाकाय भोगता की हो नाटक हांव प्रेक्षक जावन पळयचें म्हणून म्हाकाय जायती भोगणां भोगतात पूण हांवें तुमकां सर्वांक इतलेंच सांगचें हो नाटक तुमी मिस करनाकात. बरी मॅसेज आसा बरो आमी हाजी तयारी केल्या आनी लायटींग सावंड हें सगळें ह्या फावटी बऱ्या रितीन करन वेदिंग कार्य भोव मोठ्या रितीन करन चड वेळ खंयचेय की वचनाशें येदोळूच गायन स्पर्धाची प्रायजां दिवन जाल्यात आनी आसची केवळ 4 स्पर्धांची प्रायजां मात्र त्या देखून दयाकरून तुमी सर्वांनी एक 6-6.5 वरां भितरच पयलेच येवन 5 वरांर आमचें कार्य सुरू जाता. तुमी सगळ्यांनी पावचें तुमची सीट अमानत काणकोणची आनी आमकां कोंकणी नाटक सभेक अयशीं 2 वर्सांनी आनीक आमकां मुखार जायतीं वर्सां वचोंक आसात तुमचो प्रोत्साह दिवचो. बरें लॉयन सांगलें बरें हांवें नाटक पळोवना हांव अभ्यासाक येता एक 10-15 मिनटां बसता थंयसर कित्याक म्हाका पुरवंत पळोवंक जाय नाटक कित्याक म्हळ्यार तेंय आसचें तें अभिरूस आसा त्या दीस आसचें त्या दीस नाटक पळोवनची एक हें तें वेगळेंच. डॉल्लाम तुमचो एक मोठो संदेश आपोवणी दिवन जाला तुमचो संदेश हांगासर. मग छणो भोव संतोष भोगता म्हाका ह्या विशयांत सांगूंक. परवां आयतारा सांजे डॉन वॉस्को हॉलांत 5 वरार कार्य प्रारंभ जाल्यारय तुमी पावणे 5 ते येवन पावचे म्हणून म्हजी एक आशा. कारण कित्याक म्हळ्यार एकादा वेळा लोक सोडलो तुमकां बसोवंक जागो आसचो ना त्या देखून बघा छानो 700 मात्र कॅपॅसिटी आमच्या डॉन बॉस्को हॉलाची. त्या देखून दया करून विग्गी येया तुमची बसका अमानत करा आनी बऱ्यांतलो बरो हें कार्य तुमी पळोवन आमच्या कोंकणी नाटक सभेक तुमी आदार दिया. त्या देखून तुमकां समेस्तांक तुमी येजे म्हूण मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. येस देव बरें करूं. डॉल्ला मंगळूर तुमकां मानेस्त लॉय रेगो आनी मानेस्त जेरोम मोरस तुमकां आज तुमी हांगासर आयिल्ल्यात नाटक विशीं तुमी आमच्या विक्षकांक तुमी सांगिल्लें आसा. तशेंच विक्षकां लागीं परत विनंती तुमी व्हडा संख्येन येवचे पुरवां आनी
आमचं नाटक तुम्ही यशस्वी करसो आणि निरंतर मनोरंजन खातीर पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7 आयचे कार्य आमी सोंपयता सोमेश तांक देव बरें करूं काल आज आणि फाल्यां